नमस्कार. नंदिनीस नजरियाक तुमकां स्वागत. आज हांव उकडी तांदळाचे उंड करूया म्हूण लेखला. वो उकडी तांदूळ तांबडे कलराचे उकडी तांदूळ आसता केलो उकडी प्याजांनी पुरे करता ते तो न्ही ताजे न्ही करयत हांव म्हळ्यार म्हाका म्हगेल्या फ्रेंडान रेशना तांदूळ हाडलेलो. हे चिके धवशे आसा, क्रीम कलरचे आसा हो उकडी तांदूळ. हाजे हांव उंड करूया म्हूण लेखला. एक पण हांव थोडे करून पळयले भारी लायक केलेलो आनी आसले रे खावया म्हळ्यार खाले जाले ते बगी तशें. ताजे खातीर सुलभ आसा करचें कशें ना जाल्यार चिरचिर आसा. हांव आतां 2-3 वेळा हो तांदूळ धुल्ले आनी एक आमगालें तूं पातळ आमगालें तूं ते अशी पातळून दवरले. ते वगी सुकता आतां सदाण सुकली आतां. हें आतां एक मूळ ताटा अशी कायली तूं हें घालचें मागीर तशी रोस्ट करचे ड्राय रोस्ट त्याला कसं नाही घालू ना अशी भाजूचे सलपड भाजता येताना पटापटा जाता. मागीर चिक्की ब्रावन कलरशे येता काळे जेवचे सोडून नजे चिक्की ब्रावन जेवण भाजिल्ले आमकां परमोळा येता मागीर पटापटा जाता. तेन्ना ते ऑफ करचे मागीर मिक्सी घालून ते पिट्टी करचे. त्या पर हांव मागीर दाखयता. आतां हांव एक कायली घालतात हें आतां हें सुकलां सादारण म्हणटाका पळय ती कायली घाल्ल्या तांदूळ. आतां गॅसान तूं खून करूया. हांव आतां गॅस लायलाय आनी हें आतां भाजूच सुरू करता. करपूचें सोडूनच करपून काळी जेवनच चिक्के ब्राउनशे कलर येवका आनी पटपट जेवका परमोळीत तेन्ना. ते पटापटा जाता तुमकां दाखयता. ते हात सवणाशी चळतरच का मात्र त्या कष्ट मात्र म्हणून मस्त वेळा मग ते साऱ्या रक्षकही कष्ट जातात. आता चिके कलर हे चेंज जाता सर एक 10-15 मिनिट चळो का कितकी आता कलर चेंज पटापट जाता सर जाल्यार पुरे जायनी एक अर्ध जाला आनी ते ಸ್ವಲ್ಪ जावका अशीचे. एक 5-10 मिनिट जावकते. आता पळयते हाजे कलर चेंज जाला आनी पटापट फुटतरस आतां हांव गॅस बंद केलें. आतां हें पिट्टी करता जाल्यार हें निवका आतां मस्त हून आसा आनी तूं दवरल्यार मागीर चिके काळे जाता तांदूळ ताजे खातीर हुणसाणीस न्हू. हांव एक व्हड प्लेटा घालून चिके थंड जावचे दवरपाचे नीव तर मागीर मिक्सीर घालून करून पिट्टी करूया. हाका विंगड कसने मिक्स करची तुम गेल खुशी काजू बी बरे भाजून घालचे त्या परे हांव कसने घालना. हांव एक 4-5 येळ पिट्टी करून ताका घालता. गोड पाक जेवका म्हूण ना सम गोड कतकत आयले नंतर ताका तूप घालचें हे पिट्टी करचे मागीर उंड बांदूचे तितलेचे कांय कश्ट ना. हे आतां निवचे दवरता हांव मागीर पिट्टी करून दाखयता. पळय ती आतां तांदूळ निवले हांव आतां हे मिक्सी घालून पिट्टी करून हाडटा. आतां हांवें गॅस लायले तांदूळ उदक घालून घेवन हें करता समा उदक उंड तेन्ना गोड मागीर अंदाजे कितले जावका तितले घालून ते करगुचे दवरता. पिट्टी मागीर पळय ती ल्हान पिट्टी जाले चिरमुंड्या पिट्टीशे जाले. आतां तूं उदक घालया
हांव इतलो ग्लासा उदक घालता. त्या समा उदक कतकत येतर गोड घालया. ते गोड सम मेल्ट जावन करगून पाक येवची नाका. चिके करगून दाट जाल्या नंतर हे ताका मिक्स करया. कतकत येतसर हांव आतां पिटी गोड न्ही मसाला गोड हाडयला तशें आमी ते करगून तांतो इतलें जालें म्हळ्यार पूण गोडूय जाल्यार लायक ना. गोडसाण चड जावचें मागीर एक चिमटी मीठ घालया ताका. एक 6-7 धाडून पिटी करून दवरता. हे आतां समाची खीर न्हू थोडो समा खिरो खिरच्या टायम जेवका. गोड समा करगले ताका समा कतकत येचे आयले कतकत समा आयल्या तर मीठ एक चिमटी म्हळ्यार तेन्ना गोडसाण चड जाता. मीठ एक चिमटी घाल्यार 6-7 धाडून पिटी करून दवरला त्या वेळी घालता. आनी हें हांव बंद करता. हें चिक्के थंडसाण चिक्के म्हळ्यार मस्त उणसाण आसल्यार रे म्हाका गुंड बंदचें काही जायना. चिके जाल्या नंतर ही पिठी हाका मिक्स करून समा चाळून उंड बांदूचो. आनी तुमकां लास्ट दाखयता हांव. हांव आतां गोड घालून कतकत काडला हांवें. ताका थोडें तूप घालतात. ह्या समाची मिक्स करूया. उनास नव्हता तो जेन्ना तो पगी खित्ता आतां हांवें मिक्सींत केल्लें तांदळा पीठ आसा पळय ती तें हांव तूं घालता. मागीर समाची चाळया. उजवाता करता आसा तुमकां ताका दावात दिसता जाल्यार हांव कसं नाही करूं जायना. उजवात्यार हांव लाकत आसा. आतां उजवाता तूं खिरेच समाची मिक्स करूया. हां आतां लायक करून फर्स्ट टायम करतना म्हगेले उदक चिक्की चड जालेलें. ते चिक्की जाल्यार जाल्ले बांदचे जाले मागीर जाल्यार आतां उदक हांव तेके उणें घालका म्हूण म्हाका कळ्ळें. तशें हांव उणें घालें. आतां लायक तांचो तो मिक्स जालें. आनी तुमी उंड बांदून दवरचें मात्र बाकी. तुमकां उंड बांदूचे कश्ट जाता जाल्यार थोडें तूप अशी हाताक पुसून पळय म्हळ्यार खून आसतना चिके बांदचे कश्ट ना. समजलें आतां. खावचें मात्र हें टेस्ट म्हळ्यार रे त्या नमुने टेस्ट जाला. एका वेळा केल्लें हांवें कळ्ळें म्हाका मस्त राबून करूं कश्ट येता म्हण मागीर करूं वच्चें न्ही जाल्यार आतां म्हाका जोर आश जालें. खूनस मात्र पळय तशें बांदचें येता. बांदून चिके निवतरी तुमी फ्रिज्जार दवरले ते आनी काय गट्टी जाता. भायर दवरलेले जाता. हांव लास्ट फ्रिज्जार दवरले ते मागीर समा गट्टी जाता. सोडबान कांय वचचें ना हें आतां निवतरी
पळय ती अशी उंड सुमार उंड जाता तेजे आता पुरे बांधून जाता तुमकां दाखयता हांव पळय ती इतली उंड बांदला हांवें ಒಟ್ಟು 29 गेले उंड ओडना बेश्ट जाल्ले हांव मस्त काय तांदूळ घालले हांवें ताका विंगड कशें मस्त करचें ना पळय ती हांव 2 ग्लास तांदूळ घालले तितल्याचे मागीर गोड मस्त घालले मागीर काजू बी एक खोबरी हें कशें नाही तुमकां खूश आसलें तुमी घालल्यार जाल्यार हें उकळी तांदळार रुची म्हळ्यार तेन्ना म्हळ्यार रुची ते ताका जाल्यार ते उंडे तशी भारी टेस्ट जाता तूप मस्त घालका म्हणना ते बांदूचे चितले थोडे गेले जालें ना उंड जल्मी गेलो पळयलें न्हू तुमी तुमकां करचें मन आसल्यार अशी करा ती बाय